सर ह्या दिसांनी गोंयांत एक बोवाळ जाला आनी खुबश्या पुलीस स्टेशनाचेर पुलीस कंप्लेंट फायल जाल्ली आहा. गौतम खट्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो एका इव्हेंटार गोंयच्या सायबाचेर. ताचेर तुमी कशें पळयता सर? पळय हो गौतम खट्टर पळय म्हणटा न्हू, हो एक मनीस न्हू, हो म्हाका दिसता एक देंवसार कसो जावन आसा. कळ्ळें न्हू. कितें आसता न्हू, केन्नाय असलीं फंक्शनां जीं गोंयांत येता, खुबशे भायले लोक दुसरे स्टेटीचे गोंयांत येता. केन्नाय येता, कसले कसले मिटींग, कसले कसले फंक्शनाक येता. मात अशें येवप आनी आमच्या गोंयांत तूं आमच्या धर्माचेर उलोवप आनी इतलीं वायट उतरां उलयलां न्हू, हें कोणाकूच लावंक जायना अख्ख्या गोंयांत. कोणाकूच लायक जावंक ना. कळ्ळें. आनी लोकांच्या मदीं एक राग कसो क्रिएट करून हाडलेलो आहा. आनी व्हडलें न्हू करप हें सारकें न्हू. कित्याक सुप्रीम कोर्टान पासून जजमेंट दिलेलो आहा की केन्नाय कम्युनल अशें कोण आतां डिसहार्मनी करता जावं अशें हेट स्पीच दिता न्हू, तांकां थिंगच्या थिंगा अरेस्ट जावपाचें म्हणून. कळ्ळें. हांव नकळो ताका इतलो ताका कसो उलोवपाक बेवल्या पळय ते, आनी बरो हांसून हांसून उलयतालो थिंगासर. कळ्ळें. इतलो तकलेक राग हाडटा तो. कळ्ळें न्हू. हें अशें गोंयांत घडोवंक उपकारना खंयच्याच धर्माचेर. खंयच्याच सगळे कोणाचोय धर्म आसूं, सगलो धर्म आपल्या आपल्या मनशाक न्हू आपलो आपलो धर्म व्हडलो आसता. तेंचे सेंटिमेंट्स आसता. आनी कितेंच तूं तेंचे सेंटिमेंट मुद्दम एक मनीस येता दुसऱ्या स्टेटींतल्यान आनी आमच्या धर्माचेर तूं आमकां हें करता, इन्स्टिगेट करता. कळ्ळें न्हू. हें एकदम वायट जावन आसा. अशें करप पयलीं हें सारकें न्हू. अशें उलोवप हे लोकांचेर आनी एगेन्स्ट उलोवप खंयच्याय धर्माचेर उलोवप हें म्हाका जाल्यार लायक जावंक ना. आनी हेजेर सीएमांनी एक्शन घेतलेली आहा. आतां CBI की ती केस दिल्या म्हणून आयकलां हांवें. हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय आनी अशें एक्शन जावंक जाय की ह्या फुडें आनी कोणूच हिंगासर खंयच्याच धर्माचेर अशें उलोवंक उपकारना. तूं येता स्टेजीचेर येता, यो बरे भशेन उलय आनी वच. मात तुका कित्याक तुजें फंक्शन कितें आहा तें तेजेर उलय तूं. तुका दुसऱ्या धर्माचेर कित्याक उलोवपाची गरज कितें? म्हणजे तुजें इंटेन्शन बॅड आहा. कळ्ळें. तुजें इंटेन्शन बॅड आहा. तुजें असो दिसता सगल्यांक. कळ्ळें न्हू. आनी तूंच तर असलें वायट तर चिंता. कळ्ळें न्हू. ह्या मनशाक सारको टोटली बॅन करूंक जावो आनी गोंयांत ताणें म्हाका दिसता दिश्टी पडटा ताका हांव नकळो तेजें कितें जातलें पळय तें. कळ्ळें. हें एकदम सिरियस घेवपाचें आनी हें एकदम वायट केलेलें आहा ताणें. हें हांव कंडेम करतां आनी असलें जावंक दिवंक उपकारना. आनी हे CM हेजेर 100% हेजेर एक्शन घेतलो.